जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14. तुम्ही कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. साम चॅप्टर 33 वर्स 13. सर्गार तावन सरीसपर नदर घालता, सगळे मनशां पळाक तो पळयता. साम चॅप्टर 33 वर्स 12. सरीसपरचे परचेचो देव, जे परचेक आपले दायज करून ताणें विसून काडल्या, ती परजा करीस सुबागी. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. मागा आणि तुम्ही घेतल्यात, सोदा आणि तुमकां मेळटले, बडया आणि तुमकां उक्ते जातले. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आणि हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुमकां सांगतलो. एझेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 26. एक नवे काळीज हांव तुमकां दितलो आणि एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमच्या कुडींतले पात्राचे काळीज हांव काडटलो आणि तुमकां एक मासाचे काळीज दितलो. साम चॅप्टर 51 वर्स 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी देवा, एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. चोर येता फकत चोरूंक, तिविशी मारूंक आनी बिबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळ्ळो म्हूण, बरोवन वमतच्या मापान ते मेळ्ळो म्हूण. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेसू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दबाजीच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सशी येवं आनी पियेवं. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 38. पळयत पुस्तकच अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता तांच्या काळजांत हांव वळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51. हांवूच तो सर्गीत हांव देंवन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनां जियेतलो. संवसारा जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेच खरें मांस. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18. हांव तुमकां आतां बरें सोडून वचना, हांव तुमचे सृश्टीन परतून येतलो. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना, तुमी कंत करची चडा, तुमी भियोवचेय नाका. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 17. तोच तो स्वताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना, ताका वळखाय ना. पूण तुमी ताका वळखातात, कित्याक तुमची सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. सताचो पळयत आत्मो आयल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना, आपणें आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात तो संगती तो तुमकां कळयतलो. Acts of Apostles chapter 1 verse 8. पूण तुमचेर पळयत आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बोळ मेळटले. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथातावन पंथा पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. Acts of Apostles chapter 2 verse 4. ते समेस पळयत आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ल्या वाचा सक्ते प्रमाणे परखी बसाने ते उलोवंक लागले. Ephesians chapter 5 verse 14. देखून न्हिदोवन पडलेल्या जागो जा, मेल्ल्यांतलो ऊठ, क्रिस्त तुजेर पजळ घालतलो. Psalm chapter 115 verse 11. सरीसपरा भिवन चलतल्यानो सरीसपराचेर विश्वास दवरा, तो तांचो आदार आनी तांचो डाल. Psalm chapter 116 verse 5. सरीसपर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. Psalm chapter 115 verse 13. सरीसपरा भिवन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो,
ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 115 verse 15. सर्ग आणि संसार असलेलो सरेस्पर तुमचेर आशीर्वाद घालूं. Psalm chapter 112 verse 4. प्रामाणिक मनशाक काळोखांत उजवाड कसो तो परजळटा, कित्याक तो उदार, दयाळ आणि प्रामाणिक. Psalm chapter 29 verse 11. सरीसपर आपल्या परचे सकत दितलो, सरीसपर आपल्या परचेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी ए देवा, एक नवो तिरोत्मो म्हजे भितर घाल. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतिल्ल्या सर्व कामाचेर सरेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पर तुजो देव तुका त्या देशांत तो तुजेर आशीर्वाद दितलो. Psalm chapter 31 verse 14. पूण हांव सरेस्परा तुजेर पातयेतां, हांव म्हणटां, तुमचो म्हजो देव. Psalm chapter 31 verse 15. तुझ्या हातांत आसा म्हजें जिवीत, म्हज्या पाठीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. Ephesians chapter 5 verse 18. सोरो पिवन बेबदे जावचे सोडून सोडा, नाजाल्यार तुमचे सगळे जिवानच पिड्ड्यार जायत. ताच्या बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोशेक बसयल्ल्या प्रमाणे तुमी पांय दवरता ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. First Corinthians chapter 15 verse 33. पटवून पडा नाकात, वायट सांगात्या वरवीं बरी साल पाड जातात. Ephesians chapter 4 verse 29. पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं. उपकाराक पडटा ते सार्थक जाता ते उलोवणे मात्र उलया. अशें आयकल्ल्यांक ते बऱ्याक पडटलें. Wisdom chapter 16 verse 12. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकूंक ना. बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सरेस्परा तांकां बरी केली. Psalm chapter 41 verse 3. तो पिडेन पडून हांतुरणार आसतना सरेस्पर ताका आदार दिता. ताच्या पिडेंतलो काडून तो ताका भलायकी दिताय. James chapter 5 verse 16. देखून तुमची पातकां एकामेका उसान सांगा आनी एकामेका पासत मागा, तवळ तुमकां भलायकी मेळटली. बऱ्या मनशान केल्लें मागणें भोव चड सक्तिवंत आनी फळां दी.